अजगराचो पेटो मेळो त्या गाडयेन आणि आता चालू आसा तो वयरतून आता तो सकयल देंवला आणि सकयलसून आता पळया चालू आसा तो प्रयत्न करता. या गाडयेन पळयले तुमी हो अजगर आसा पळया केदो धाकटे भुरगे आहा ते पळय दिस इज अजगर. हे स्कुटरीन आता पावसाच्या हितून थंडायेन खंय तरी तो भायर सरलो आनी खंय तरी एका गाडयेक आरशे ना घालिनात ते भुरगे आनी मागीर हे पळय अशें हे वयता. पळयले तुमी हो अजगर. कितें म्हणटा तूं कित्याक लागून भितर पावलो आसतलो अजगर गाडयेन? पावसा टायमार ते तातयेंतल्यान भायर सरतात. ओके. आनी एक वॉर्म जागोच पळयतात रावपाक. मागीर आतां तो भुरगो तेका हातीक तो कितें मातसो लागलो कळ्ळें न्हू हातीक लागलो पळय बरो व्हडलो तो धरलो पळय अजगराचो भुरगो म्हणटा तूं न्हू. ते तातयेंतल्यान आतां भायर सरतात. अच्छा इतले व्हडले व्हडले भायर सरता? हय. हां ते युजली कॉमन सायज. ओके. खंय तेका कितें लागला कितें मार? ना ते कात भायर सरता. कात भायर सरता. ओके ओके. तातयांतसून भायर सरलो तो आतां गाडयेन गेलो तो आतां तेका तेवटे तुका लागले? पळयले न्ही तुमी? हांव पणजेसून आतां येताले 3 जाण भुरगे वयताले ह्या गाडयेन. पयलीं तो हांगासर अजगर आसलो हळू हळू तो हांगा पावलो सबंद गाडी उसोवची पडली. तुमकां दाखयलें आमी व्हिडियोचेर. पावसाच्या दिसांनी गाडयेन अशें कोण तरी येवन बसता तेन्ना तुमी केअर घेवपाक जाय आनी आपली काळजी घेवपाक जाय. अचानकपणाने स्पिडीन अशें जर मोव कितें लागले म्हणून तो आबूज जावन भुरगो सायडीक तेणें हें केलें गाडी काडली तरी बरें आहा नाजाल्यार ती गाडी सोडून दिवन तोय पडूंक शकतालो. म्हणून हांव लोकां कडेन मागणें करता पावसान गाडी चलयतना बी केअरफूल. गाडयेन कोण आसा कितें आसा तें पळया. आरशे गाडयेक नासलेले तो कसो भितर गेलो तेंय पळया तुमी. आनी तो भितर कसो आसा कितें आसा हे व्हडले अजगराचे भुरगे तो आतांच जल्माक येयल्या कारणान ते जळामळा खंय खंय भायर सरले आहा आनी तो गाडयेन येवन बसला. गरमी जाय आसता तांकां पावस पडलेल्या उपरांत गरमी आनी गरमी जातकूच तांकां तो भायर सरोंक सोदतालो पण ताका भायर सरोंक मेळोंक ना. तो गाडयेनूच वळयलो. पळयला तुमी अजगर कसो गाडये भितर आसलेलो. बी केअरफूल. काळजी घेयात आनी